तोंड दाखयल्या. नमस्कार, माझा आज न्यू बर्थडे ताका लागून हांव देवळान येयलेलें आसा. आनंदाच्या आमचे ते लागीं मातशें पयस चलून येवचें पडटा. तर आज म्हजो बर्थडे म्हणून म्हटल्यार वात लावया देवाक, ताका लागून धांवन येयलें. तोंड दाखयनासतना हांव सगळे रेसिपी बी ते घालता. आज म्हटलें तुमकां हांव तोंड दाखोवया आनी देवूळ दाखोवया. वात लायली, काळोख जालो मातसो. देवाक वात लावपाक लागून म्हाका येवचें पडलें. देवाक वात लायली. आतां वता भितर देवळान वयता. हे पेड म्हणटा ते. ही न्ही गाडयो बी दवरून वयल्यातल्यान येता. वयल्यातल्यान वयर गाडी दवरूंक मेळटा. फुडल्या कॅमेऱ्यांतल्यान काडला. कित्याक सांग, रोज हांव न्ही म्हजें तोंड दाखयना, पण आज तोंड दाखोवचें पडलें. म्हज्या कश्टान घेतलेले कपडे तेच घातले. किर्तना चलता देवळान.